long live. God bless you all. Good. So, Porvin tuka. आज 4 तारीख जावन आसा डिसेंबराची आणि आम्ही हांगा ग्रुप ऑफ फ्यू नावेलकार्स आम्ही एक प्लीड केले पादिगारांक जो आमचो पादिगार आसा गाब्रियल कुतिनो काल केम विथ अ इनिशिएटिव्ह दॅट वी शूड रिस्पेक्ट पे होमेज and our due respect to Valerian Cardinal Gracious. नावेली जेन्ना जंक्शना कडेन येतात आमच्या इगोजीच्या मुखार सगळ्यांनी पळयला आसतलें this picture. This side is Valerian Cardinal Gracious and that side is Louis Francisco. आता हे आमचे स्पिरिच्युअल धार्मिक गुरू आज 75 years जातात बाब Valerian Gracious कार्डिनल जो आशिल्लो तेका अपॉइंट केलो आर्च बिशप म्हणून बॉम्बे आणि आज ती 75 years कंप्लीट जातात. वी वॉन्टेड टू पे होमेज टू हिम फॉर हिज सर्विस, फॉर हिज कंपॅशन अँड फेथ. आतां पादिगार सांगून गेला पूण तेच्या पसून म्हाका सांगूंक जाय हांव वालेरियन आसतलो गांवचो दामापूरचो पूण पयले दामापूर ऑल्सो वॉज अ पार्ट ऑफ नावेली. सो विथ ऑल रिस्पेक्ट टू फादर गेब्रियल अँड ऑल वर प्रेझेंट हियर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Bob Carnero, who came with this initiative. Thank you. कार्नेरो देवबारकर म्हणटा त्याने आयज ह्या दोन आयज रेफरल कार्डिनल ग्रेशियस हेजो उगडास केला आनी हांव सांगोसो दिता आमच्या थोड्या लिडरांक बारीक जावंक मोठे कार्डिनल ग्रेशियस तसो दुसऱ्या सायडीन तो फ्रांसीस लुईस गोम्स हेंची पिक्चरांक गायली वयर मोनान गायलें ती हेज पोंदार अंडरपास आहा म्हणजे हो यूज करचो इस्कॉलान यूज करचो रोजी हायस्कूलान यूज करचो त्या कॉन्वेंटांनी हे भुरग्यांक लागून यूज करचो. कोण रस्त्या वयल्यान वयताय मोटरसायकलान ते डिफरंट चलोन वयताय तांणी यूज करचो. इवन मिसा वयतो जाल्यार लायक रोजरी तांणी तो यूज करचो आनी हें बरें काम पडलें आमचे पयलीं लिडरांनी कोण दवरलो ताका आनीक आमचे लिडर फ्रांसीस लुईस गोमेज आनी कार्डिनल ग्रासियसाक मान दिवचो आनी कसलें नाक जालोले करचो न्हू. आनी आमचे पंचायत लेवलार आनी स्टेट लेवल लिडर्स आहाय तेणी मातशें कुयदाद घेवचो कित्याक असो मनीस भायल्यान आहाय तसो जाल्यार आमकां आनी गोंयांत खूब मेळनाय कित्याक हे आर वर्ल्ड फेमस नॉट ओन्ली इंडिया दे आर वर्ल्ड फेमस. आज हांगा जमा जावपाक कारण म्हणल्यार आमचो गांवभाव धर्मापूर आसूं जो पूण त्या टायमार नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस हाका मान दिवपाक कित्याक ही जी हो जो प्लेस स्पेशली डेडिकेट केल्लो कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस ह्या सायडीन आनी त्या सायडीन आमचो डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोमेज हे महान मनीस नावेलचे आनी तांकां रिस्पेक्ट आनी तांकां रेकॉग्निशन दिवपाक की तांचें जें कंट्रिब्युशन गोंया खातीर आनी आख्ख्या देशा खातीर जगभर जें आशिल्लें ताका रेकॉग्निशन दिवपा खातीर हांगा स्थापीत केल्लें आहा. पूण कांय काळ आमी पळयला आसा की खंय तरी हो रिस्पेक्ट आहा तो मातसो कमी जायत वयता आनी लोकांक ताजो सिग्निफिकन्स उणी जायत रावल्लो आसा. सो त्या कारणाक लागून हें करपाक लोकां मदें जागृताय हाडपाक बाब कार्नेरो हांणी हो इनिशिएटीव घेवन एक मातशें हें करया हार घालपाक आनी फादर गॅब्रियल कुटिनो हांगा येवन हो हार घातला फक्त लोकांक याद दिवपाक हांचें कॉन्ट्रिब्युशन आनी हांचें सिग्निफिकन्स. कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस हो काराची जाल्लो 1900 23 ऑक्टोबर 1900 काराची रावल्लो आनी ताजे पेरंट्स गोवन ओरिजन सांगले ते भाशेन धर्मापूरचे आनी तो आर्च बिशप जालो 1950 टील हिज डेथ ऑन 11th of September 1978. Till his death he was Bishop of Bombay.
आनी ताका कार्डिनल म्हण एलिवेट जालो तो 1953 आनी त्या काळा पासून आनी आमचो फर्स्ट गोवन म्हणल्यार आतां त्या टायमार कार्डिनल जावपाक. सो इतले व्हडले महान मनीस आमचे मदीं जेन्ना आशिल्ले जाल्यार तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक आनी तांची याद करपाक रेकॉग्नायज करपाक आमचो कायदो जावन वयता. आनी त्या खातीर आमी मागतात की इवन आमच्या सगळ्या नावेलकारांक की हांकां विसरपा जायना आनी तितलोच मान दिवचो हांगा. देव बरें देव बरें करूं सगल्यांक. हाजीर जाली आमचे वडील ती सिनियर सिटीजन नावेली गांवची, तेंचे हेजेर आमकां एक उमेद येता हो वावर करपाक गांवांत. आनी सावियन सायला प्रतिमाबाई उलयला हो एक यादस्तीक एक रिमेंब्रन्स एक कोण दवरलो आहा. सो हो आमगे पिळजेक हे नावेली गांवच्या भुरग्यांक आवय बापायनी दाखोवचें हिंगा वचून भुरग्यांक इस्कुला भुरग्यांक देखून खबर ना चडशी हू आर दीस पर्सन लायक हे आजोलेलो स्टायलाचे केलो हेची दुसरे सायडीन फ्रांसीस लुईस कॉमिजा हे आमी भुरग्यांक हे इतिहास शिकोवपा जाय. अस्मिताय आमगे नावेली गांवची भुरग्यांक जनरेशनाक कळपाक बाबा हे मनीस कोण आहले आनी वॉट हे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू अ विलेज एंड टू द सोसायटी गोवन सोसायटी. इतलें एकूण आयज आमी केलां एक उगडास करपाक. सो मागता जे गव्हर्मेंट आमगे सरकारी सोदरेर आहा तेणी मातशें हेजी कितें मेंटेनन्स करपाक कितें करचें. लास्ट टायम आमी आमगे गांवचो एकलो भाव मानू आनीक रिवन तेमी आमी एकठांय जावन सगळे पेंटींग बी केल्ले दोनी सायडीन फेस्ता पयले सारके कोण बी नासले. सो भुरग्यांनी आमी एकठांय जावन पयशे काण मातशें पेंट केलां मातशें हेस्ता लोक बी येता भायलो बरो दीस ना बुरशी आमी ते एक दिसा भितर काम काबार केलें. सो मागता जे कोण ऑथॉरिटी आमगेले आहा विलेज एडमिनिस्ट्रेशना पासून तेमी कितें कोण एक ब्युटिफिकेशन हे पयलीं केलोलें ते लायट बी सगल्यो केले आतां सद्याक त्यो जाता जाल्यार उंचायसून एक फंड्स हे कोण ब्युटिफिकेशन परत करचें आनी आमगेली सोबिताय नायलेची सांबाळून दवरया. देव बरें करूं.